परत परत सांगत आसता की गव्हर्मेंटाक की हांगासर कुणय गांवांत हे एक्सिडेंट जायत आसा हो कुणय गांव म्हणल्यार एक मरणाचो सापळो कसो जावन जालेलो आसा। आतां सांगचें म्हणल्यार हो पळय ट्रक एक येयलो वयल्यान तेतून लोड आयलो तो आतां हांगासर पडलेलो आसा। आयज अशें एक जालें की हांगा एक खड्डो आशिल्लो जाल्यार हांगासरल्यान तो सकयल पावता आशिल्लो। हेज्या खड्ड्या खातीर आमी वाचले की हितून तो ब्लॉक जावन उरलो ना जाल्यार आयज तो सगळी शॉपां जी आहा आमची ती वडयतलो आशिल्लो। आयज आमकां कुणय जे गांवचे लोक आहा तांकां भंय जालेलो आसा की केन्ना हांगा एक्सिडेंट जायत सांगून नजो। जे कोण बशीक रावता ते लोक सुद्दां भिता, अक्षरशः भिता की केन्ना वयल्यान गाडी येतली आनी आमी आमचेर पळोवन पडटली। पूण देवाचे कृपेन हांगा कोणाक कांय मार लागोना, हांगासर बरें जाल्लें आसा। तशेंच आमी जो गव्हर्मेंटाक डिमांड केल्लो की वयलो रोड जो आहा तो जाता तितले बेगीन करचो तो आमकां गव्हर्मेंटान करून दिलो, तेच्या बद्दल तेंकां हांव धन्यवाद म्हणटा, थँक्यू म्हणटा। पूण आतां आमची जी परत रिक्वेस्ट आहा तुमकां सांगलेलें आमी की तो जाता तितले बेगीन तो टू हे करचो, दोनूय गाडी सडच्यो सगळ्यो आनी हो जो रोड आहा तो सर्वीस रोड दवरचो। सो आमी परत एकदां रिक्वेस्ट करता सरकाराक की जाता तितले बेगीन तो रोड आमचो वयलो स्टार्ट करचो।